शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल परतो एकदां हांव स्टेट बँक आहा तो रोड आहा स्टेट बँक म्हापसा ज्ञानप्रसाद स्कूल आहा हांगासर रेमी स्टुडियो परतो एकदां येयला म्हणजे हांगा गटराचें उदीक परत्या रस्त्यार येवंक लागलां पळय हें गटर लिकेज जाता हांगासून 12 ऑगस्टाक आमी व्हिडियो केल्लो हेजेर की 1-2 म्हयने सुमार उदीक अशें रस्त्यार येतालें सामकें सकयल पावतालें सारकें त्या रोडाक पावतालें मेन रोडाक स्ट्रेट सबंद थंय आमी दाखयलेलें कशें कितें लोकांक त्रास जाताले आनी तशेंच स्कुलाचे भुरगे त्या उदकांतसून स्कुलान वयताले तशेंच बँकीचे स्टाफ बँकीचे कस्टमर सगळ्यांक त्रास जाता तशें शॉपां आहात आनी ज्यो घाणी पडलेल्यो ताका लागून आमी व्हिडियो केल्लो दुसरे दिसा तेंच्यांनी काम चालू केलें म्हापसा मुन्सिपाल्टीन हांगा खणलें बी तेंच्यांनी आनी तांकां मेळ्ळें खंय हांगासर खंयसर तर हांगा खणलें तेंच्यांनी हांगा खंयसर तर उदीक तेंचें लिकेज जाता म्हणून आनी काम केलें बी आनी त्या दिसा बंद जालें आमी सांजचे येयले आनी तेजे एक बरो व्हिडियो केलो तेजेर आमी की तुमी एक बरें काम केलां म्हणून कितें म्हाका तेंच्यांनी सांगलें जो तेंचो सुपरवायझर आसलो की आमी फाल्यां परते करतले कित्याक ते म्हणाले हांगासर JCB हाडून खणूंक जाय म्हणून कितें हांगा सगळे मदले सगळे जे हें आहा गटर आहा ते सगळे चॉकअप जाला हांगा दाखयलेलें आमी जी हें आतां इलेक्ट्रिसिटीचें आतां पळय हें बॉक्स घातलेलें आहा तेजे तेंच्यांनी पायप आयले तेजे केबल घालपाक ते सामकें वयर आहा ते एक्चुली पोंच्यान वचोंक जाय ते वयर आहा ताका लागून ते गटर आनीक चॉकअप जाताले आनी सगळी माती भरलेली आहा हे तेंच्यांनी दुसऱ्या दिसा करता म्हणलें काम करूंक ना ते तशेंच उरलें मागीर 8 दीस सुमार ते हांगासर बॅरिकेड घातलेले आनी अख्खो रस्तो हांगा पर्यंत ब्लॉक जातालो आनी तितून लोक हांगा गाडयो पार्क करतात कितें लोकांक येवंक वचोंक मेळना जाल्यार आमी व्हिडियो केलो चवथ लागीं येयलेली 8 दीस तशेंच उरला म्हणून तेंच्यांनी काय टेंडर पास म्हाका मागीर सांगलें सुपर टेंडर काडपाचें आहा म्हणून बारीक कामांक टेंडर काडूंक सोदतात ते इमर्जन्सी कामां करिनात ते मुन्सिपाल्टी हे पळय हे परते कितें जालां पळय मागीर कांयच करूंक ना व्हिडियो करिना फावट दुसऱ्या दिसा तेंच्यांनी ते बंद केलें बॅरिकेडींग बी काडलें हांगा माती घातली आनी कितें केलें गेलें उदीक येयनासलें आतां परते 8 दीस जाले हांगासर उदीक येता आनी तें उदीक खंय पावलां पळय परते सेम जाल्लेलें आहा हें गटराचें उदीक हांगा इतली घाण पडलेली आहा लोक चलोन येता उदकांतसून येतात लोक पावस काय पडना हे पळय हें उदीक पळय कशें येता तें हे जे ऑथॉरिटी आहा म्हापसा मुन्सिपाल्टी जावं PWD जावं कितें आतां म्हापसा मुन्सिपाल्टीचोच येयल्लो त्या दिसा काम करपाक कितें म्हळ्यार कितें चल्लां पळय कांयच पडलेलें ना इनकम्प्लीट केल्यात आनी गेल्यात तुमी कितें हे परते येयले मरे टेंडर काडूंक जाय म्हणून तो सांगता तेंचे खंय कोण ऑफिसर आहा ते सांगतात टेंडर बी उरलो तसोच हे पळय परते येता करतल्यात ते तुमी आतां हे परते हे करतले क्लियर पळय कितें जालां तें पळय हांगासर ह्या गटराच्या उदकांतसून आमकां चलचें पडटात आनी हे शॉपवाले आहात हांगासर हे ओगी आहात हे पळय कितलीं शॉपां हांगासर बरीं शॉपां आहा हे पळय दोना सायडीनी पार्किंग आनी रस्त्याची पाट पडलेली आहा हे जाल्यार करूंकूच ना हांगा फातर घालून दवरलेले खणलेले कित्याक तर कितें केबल घालपाक कसलें तर तेजेर जे फातर घातले ते तशेंच आहा ते हांवें कितल्याच फावटी दाखयले ते पळय हांगाय कितें जालां पळय काल एकलो कोण हांगासर पडलो एकलो शॉपवालो कोण तर आनी ही एंट्री स्कुलान वचपाची हांगा सांजची दनपारची भुरगीं आसता हांगासर ती भुरगीं घाणींतून वयतात पळय कितें जालां पळय साफ सफाई कांयच ना म्हापसा मुन्सिपाल्टीचो कामगार आसता साफ सफाई करपाक ते काय कोण दिसायना आतां हे पळय हें सुद्दां तशेंच आहा पळय हांगासर काडा मरे कितें तर करा न्हू पळया आनी हें गटराचें उदीक अशें भरोन खंय पावलां आतां हांव व्हिडियो करता खरो म्हटल्यार म्हाजो हांव सुद्दां सीक पडलेलो आहा थंडी जाल्या हेका लागून आसल्या घाणीक लागून वयता थंय घाण मरे म्हापशान वयता थंय घाण आमकां डेली बाजारांत वयचें पडटा फीश मार्केटा कडेन गेलो काय थंय असो वास मारता थंयसर सबंद मामलेदार ऑफीस कलेक्टर ऑफीस सगळ्याक ती घाण पडलेली आहा जी गार्बेज थंय उडयतात एंट्रन्साक व्हेजिटेबल मार्केटाच्या एंट्रन्साक जी उडयतात ती 8 दीस काय काडिनात आयज मातशी ती क्लीन जाला आतां गेल्लो दिसर हांव पण आतां परती भरतले आयज शुक्रार जे वेंडर्स भरतात तुमी व्हेजिटेबल वेंडर्स ते तेंचो जो आतां कचरो जाता तो कित्याक तुमी इतले वेंडर्स घेतात तुमचे कडेन काडूंक जायना जाल्यार कचरो पडतो तो पळय हांगा कितें जालां तें हे पळया ही आतां स्टेट बँक तेंच्या फुडल्यान कितें जालां पळय हांगा कोण स्कुटर लायतले स्कुटर येना कित्याक हे हितून कशे लायतले स्कुटरी ते तांकां पांय घालूंक मेळनाका
कांयच ना, कांयच पडलेलें ना. तुमी खणल्यात, तुमी टेम्पररी रिपेर केल्यात, ते अर्दे रिपेर केले, दुसरे दिसा करता म्हणल्यार करूंक ना. 8 दीस ती व्हडली बॅरिकेडां लावन तुमी ट्रॅफिकची ती तशीच उरली, सगळी ट्रॅफिक ब्लॉक. म्हणून व्हिडियो केला आमी, कितें करतात तुमी काय म्हणून. कितें काम तर करूंक ना, ते सगळें काडलें तेंच्यांनी, कितें काडलें आनी केलें. हे पळय आर पार चल्लें सगळें उदीक. आतां फाटल्या फावटी स्कुलानूय खंय कंप्लेनी केलेले, हेल्थाक कंप्लेनी केलेले, आनी कोणाक कंप्लेन, म्हळ्यार कांय जायना. म्हापश्याची परिस्थिती कितें जाल्या, वयता ते गार्बेज आनी वयता ते पळय हें उदीक खंय पावलां, परते थंयच पावलेलें. परतो म्हाका व्हिडियो करचो पडलो. कितें हे पळय ह्या गटरान लास्ट ते वयता. हे गटर हांव बरें नाल्यार ते फुडें पावपाचें, ते हांगा वयता. हांव सचिन गिटलाकार. आतां आमकां परत ह्या स्पॉटार येवन परत व्हिडियो करचो पडलो आनी आमी आज शेखर यूट्यूब चॅनलांच्यान हांव उलयता आतां. कित्याक हेज्या पयलीं आमी तो ह्याच चॅनला वयल्यान आमी व्हिडियो केल्लो. आनी आतां सांगचें म्हळ्यार स्टेट बँक आहा पळय आनी आमची ज्ञानप्रसारक आहा, तशेंच सिरसाड हें आहा बिल्डींग, तेजे मदलो रोड हो. थंयसर आमी फाटल्या तेंपान आमी व्हिडियो केल्लो की अशेंच हें उदीक व्हांवता म्हणून, घाणीचें उदीक हें. आनी सेम परिस्थिती आजून जैसे थंय आहा तशीच आहा. फाटल्या तेंपान जेन्ना आमी व्हिडियो केल्लो तेन्ना 2-3 दिसांनी हांगासर येवन ते तेंच्यांनी खणले, बॅरिकेड लायले आनी कितें केलें आनी तशेंच दवरले. आतां चवथी कडेन म्हाका दिसता ती चवथ जावन काय चवथी फुडें कितें बंद केलां आनी सेम परिस्थिती आहा. कांयच करूंक ना तेंच्यांनी मुन्सिपाल्टीन. आसा तशें तेंच उदीक परत व्हांवता, हें घाणीचें उदीक. पण हेचेर हांव म्हणटा कितें, मुन्सिपाल्टीन तेन्नाय तुमी येवन कितें केल्यात हांगासर, कांयच करूंक ना. म्हणजे तशेंच दवरलां. म्हणजे लोकांक हें तुमी आतां हें घाणींच्यानूच वचोंक सोदता, दिवंक सोदता, अशें जाल्या परिस्थिती. हांव म्हणटा तुमी थंय बसता न्ही, येवन पळया तुमचो इंजिनियर कोण आसा तेंकां हाडा आनी हेजेर कितें तें तोडगो काडा न्ही. फोडून हे ते JCB हाडून तुमी फोडा आनी कितें करा. हें घाणीचें उदीक कशें उसायटा पळय आमचेर. आमी उबे रावल्या म्हणल्यार हांगा उसायटा, लोकांकूय समजना. तेन्ना हांव म्हणटा मुन्सिपाल्टीक फाल्यां तुमी हेजेर येयात, हांगासर देवा सगळी मुन्सिपाल्टीचे कोण आसा इंजिनियर, चेअरपर्सन आनी कोण CO बी आनी हांगा येवन पळयात आनी हेजेर तुमी हे कितें उदीक व्हांवता पळय तेजें बंद करा आनी लोकांक हितूंतल्यान रिलॅक्स करा. थँक्यू. हे म्हणून सारकें आहा, ह्यो सारकें आहा. हेजेर कितले व्हिडियो केला, हे कितें लोक पडटात हांगा म्हणून. हय हे आतां म्हणून तीच परिस्थिती जाल्या हेची पळय. हे पळय हे गुणे लास्ट पर्यंत तेंच्यांनी हेजेर रोलर मारूंक ना. गुणे घातल्यात तुमी, गेल्यात रस्त्याचेर तर कांय करूंकूय ना. तेजेर एक रोलर मारूंक ना. जेन्ना लोक स्कूटर लायता पार्किंगीन हांगासर लायतना टायरूय तेंचे फुटोंक शकतात. तेन्ना फाटल्यान काडटात लोक, वयतात गाडी काडपाक स्कूटर, ती भायर येयना. फाटल्यान कोणाक तर धरून ओडचें पडटा, कोणाचें हेल्प मागचें पडटा. एकलो आहा जाल्यार कितें पळय. ह्या कितले व्हिडियो केले हेजेर, म्हळ्यार कांयच ना, कांयच करूंक ना. रस्तो कितलो नेरो जाला. एक्चुली 1 वे रोड, दोनूय सायडीनी गाडी येतात. कितें नो एंट्री, थंय बोर्ड आहा, बोर्डूय तो न्हिदलोलो. कितलेच म्हणे बोर्ड न्हिदलोलो. हांवें कंप्लेनी करून व्हिडियो करून तो बोर्ड घातला. तो बी बोर्ड असो घातलेलो आहा. तो बोर्ड पळय आतां पळय आतां आहा उबो आहा पळय, ते तकलेक तेकता पळय पळय बोर्ड. पळय पळय बोर्ड कसो आहा पळय तो. पळय पळय मनीस जेन्ना स्कूटर पार्क करता तेजी तकली आपणून तकली फुटोंक शकता हेजे. पळय पळय परिस्थिती पळय म्हापश्याची. ही नो एंट्री, वयर वचोंक मेळना, सकयल येवंक मेळटा. म्हळ्यार गाडयो दोनाय सायडीन चलता. ट्रॅफीक डिपार्टमेंटाचें लक्ष ना. हेज्या पयलीं ते वयर रावताले, आतां तर कंप्लिटली बंद आहा. कोणूच रावना ट्रॅफीक डिपार्टमेंट. पळय परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. कचरो साफ करिनात आनी हे सगळे लावारीस लोक सगळे हे म्हापश्यां आमच्या पळय काय बरें म्हापश्यां जायते करा, कोण विचारिना. हेजेर सुद्दां हांवें केल्लो कचरो दाखयलेलो, म्हटल्यार कोणीच कांय करूंक ना, साफ सफाई करूंक ना. पळया तें पळय कितें तें कितें म्हणलो.
आतां पळय ही आतां बायल बँकेंतून भायर सरल्या कितें तिका कितलो त्रास जालो हे आतां गुण्यांतून येवपाक पळय रे आतां ते बँकीन आतां लोक आतां भायर सरतात ते पळय हे जे गुणे घालून तुमी दवरल्यात ते आतां स्कूटरवाल्यांकूच न्हू अशे कोण आतां लोक आहा तांकां सुद्दां त्रास जाता भायर सरपाक आतां हांव पळयलां तिका आत्तां पळयलें हांगासून भायर सरपाक खूब त्रास जालो तिका कितें आं पळया म्हापसा हे सिटी म्हापसाची परिस्थिती पळय हेका आयजूच न्हू हेका कितलेच म्हयने आतां वर्स जातले म्हाका दिसता आनी हे लोक स्कूटरी लायतात ना येयलात कितें आनी पार्किंग ना घालतात कशें खंयच्या घाणीन घालतात आनी हांगासून आतां रिवर्स तांकां फाटीं काडटले जाल्यार कोणाचें तांकां हेल्प घेवचें पडटा चड करून लेडीज आहा तांकां भायर काडूंकूच मेळना कितें कितलें सांगा तुमकां तुमी कांयच करिनात हांव नको कित्याक करिनात ते हे हेजेर हाडून रोलर तर मारा मातशें जावन वर फ्लॅट जावन ये जर तुमकां तर डामर घालपाचो ना सिमेंट घालपाक येना एक रोलर हाडून मारा तेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां हांवें सांगलें रोलर मारा म्हणल्यार कांय ना कोणाकूच पडलेलें ना कोणूच कॅर करिनात पळय आतां हो स्कूटर भायर काडटा ताका सुद्दां त्रास पळय कितलो जाता पळय रोड पयलोच नेरो आहा तितून दोना सायडीनी पार्किंग आहा तितून पळय हें आहा हें जें मदीं खणून दवरला रोड जालो केदो पळय रोड केदो उरला तो पळय आनी तितून हें उदीक भरला आनी तें उदीक उसळटा जर कोण हेवटेन लोक चलतात भायर सरतना स्कूटर काडपाक बी तेंच्या आंगार उसळटा गाडयो सायडीक गेल्यो काय पळया